15 दीस जाले भुरग्यांक आमी ट्रेनींग स्टार्ट केल्या आनी त्या निमित्तान आयज स्पोर्ट डे आसा म्हणून आयज 5 किलोमिटर मॅरेथॉनां हांवें दवरलेली आसा भुरग्यांक हेंकात लागून. ना म्हणल्यार पेडणेचे भुरगे आमच्या कडेन 50 एक भुरगे ट्रेनिंगाक येता हांगासर डेली. डेली तांकां ब्रेकफास्ट, एक्सरसायज जाली काय तांकां मागीर ब्रेकफास्ट आसता. ब्रेकफास्ट जालें आनी तांकां हांवें सगळ्यो एक्टिविटी दिल्यो. आयज आमकां किशोर सरान आनी आमचो गौतम सरान आमकां खूब तेंच्यांनी हेल्प केल्लो आसा. तांकां आमी ट्रेनींग करपाक तांकां आमी हाडलेले आसा हांगा. आनी आयज हे एक्टिविटी एक्चुली खरें ह्या स्थानीक आमदारान करूंक जाय आसले. तेणी आयज काल कितेंच चिंतूंक ना अशें भुरग्यांक अशें करूंक शकता आनी अशें करूंक जाय म्हणून. आयज हे एक्टिविटी तेणी करूंक जाय, कित्याक तो स्पोर्ट मिनिस्टर आसा. स्पोर्ट मिनिस्टर आसून ताका तेजे ग्रावंड आसात हांगासर, ते ग्रावंड तेज्यान फुकट पासून घेवन गोवोरमेंटा कडसून तेणी ह्या भुरग्यांक ट्रेनींग दिवन आयज पीसीचे हांगासर कितले पोस्ट काडलेले आहा. मिनिमम आनी मॅक्झिमम आमचे पेडणेकार आसता हांगासर ह्या पोस्टान, मिनिमम आनी मॅक्झिमम. जाल्यार हेंकां लागून हेणी कितेंच एक्टिविटी कांय करूंक ना हांगासर आनी तेजो विचारूय केन्ना असो येवचो ना अशें करचें म्हणून. तेका लागून हांव त्यो एक्टिविटी करून दाखयता. जे पळय करिना पळय ते म्हाजे तशें आसता विचार, कितें जें हांगा जायना पळय तें करून दाखोवप आनी हांव करून दाखयता आनी हेज्या फुडें हांव करून दाखयतलो. अशेंच म्हाका समज साथ दीत आनी हांव फुडें निवडून येयलो, हांगासरलो पेडणेचो आमदार जालो जाल्यार हांव यंग युथाक घेवन फुडें वयतलो आनी भुरग्यांक जाता तितली एक्टिविटी हांगासर भुरग्यांक हांव दितलो. स्पोर्ट्स